बाबू कवळेकार हे उपमुख्यमंत्री तशेंच भाजपाचे आमदार आसून लेगीत ताणें आपली घरकान्न सावित्री कवळेकाराक सांग्या वेंचणूक लडोवपाक मदत केल्या हें सगल्यांकूच खबर आसल्याचो आरोप सांग्याचो भाजपाचो उमेदवार सुभाष फळदेसायन केला. सावित्री आनी आपूण जिखून आयल्यार आपल्याक मुख्यमंत्री पद मेळूं येता असो प्रचारूय ताणें सांग्या केला अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें. बाबू कवळेकर हे उपमुख्यमंत्री आसात भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा मदीं आनी हांगा सावित्री कवळेकराक ताणें मुद्दाम जावन उबी केल्ली आसा. हें चित्र स्पश्ट आसा, कारण प्रत्येक दिसा जी मिटींग जाताली सांग्यावेले कार्यकर्ते केपेंच्या एक स्टेशनाचेर एक फार्म हावजाचेर बसताले आनी बाबू कवळेकर तांकां सांगतालो की तुमी जर सावित्री कवळेकराक निवडून दिले जर जायत आपलो पावर मंत्रिमंडळा भितर वाडटलो आनी आपूण चीफ मिनिस्टरूय जातलो. खंयचो एक सीट पडल्यार पसून एक येतलो म्हणटकच तांकां भंय ना तुमकां. आनी दोनूय सीट आयले जर जाय जाल्यार आमी मुख्यमंत्री पदाचे दावेदार आसात. तेन्ना खुबश्या जाणांक ताणें एक्सायटमेंट हाडलो. आमचे कार्यकर्ते खूब जाण बिलिवूय जाल्ले आसात की एक मुख्यमंत्री धनगर समाजाचोय मेळटलो. आतां पळोवया की डबल इंजीन सरकार आसा आनी डबल इंजीन फॅमिली आसा. लोक डबल इंजीन फॅमिली चूज करता काय डबल इंजीन सरकारा खातीर म्हजे वटच्यान रावतात, कारण मोठ्या प्रमाणान जो इन्वेस्टमेंट जाल्लो आसा. जरी बाबू कवळेकरान सांगलें की आपल्याक आपली बायल आयकना, एक जोक असो दिसता म्हाका. जर तुजी बायलच तुका स्वताक आयकना जाल्यार गोंयचे जनतेन तुजें कितें आयकुपाक जाय आनी तुका सीएम कित्याक करपाक जाय किंवा डेप्युटी सीएम कितें करपाक जाय. ज्या मुख्यमंत्र्यान बाबू कवळेकराक इतक्या विश्वासान आपल्या खाक्यान घेवन आपल्या मंत्रिमंडळा भितर एक उच्च स्थान दिलें, ताचेरच कुरघोडी करून हो मुख्यमंत्री जावपाक पळयता आनी तशें आश्वासनां दिवन सांग्या भितर सुरूंग लावपाक पळयता भारतीय जनता पार्टीच्याच कॅन्डिडेटाक. हें बरोबर अशें दिसना. हांव निवडणुकीच्या पयलीं उलयलें ना, कारण म्हजे खंयच्याय वार्तांकनान बाबू कवळेकार म्हणजे भारतीय जनता पार्टीच्या स्थानाक धक्को लागपाक जायना, एक सीट कमी करपाक जायना म्हणून. आतां निकाल हें जाल्लो आसा, म्हणजे निवडणूक जाल्ली आसा. निवडणुकेच्या नंतर अशें अशें जेन्ना म्हाका तुमचे कडल्यान आयकुपाक येता की बाबू कवळेकर मुख्यमंत्री जावपाच्या शर्यतीन भितर आसा आनी हो एक इम्पॉर्टंट ताका फॅक्टर आसतलो की फॅमिली भितर आनी एक मेंबर ताका सपोर्ट करपाक अपक्ष येतलो, तेन्ना ताजे जे दावे आसात ते प्रबळ जातले. हे मुंगेरी लाल के हसीन सपने म्हणटा तशें आसतलें. म्हाका खबर ना की फॅमिली राज्य लोक तारतले काय तांकां हारयतले.